चर्चा सुम्या का मैं स्वागत करिया। स्तुति स्तोत्र भु तंदे देवा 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 तंदे देवा येसु क्रिसा स्तुति स्तोत्र भु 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 येसु क्रिसा येसु क्रिसा। पावनात्मा स्तुति स्तोत्र भु पावनात्मा स्तुति स्तोत्र भु पावनात्मा स्तुति स्तोत्र भु पावनात्मा स्तुति स्तोत्र भु आमोली गडी आमी आसाव 2017 वर्स संपून आयले आनी 2018 वर्स उदेवनची गडी ही सगळ्या संसारार पवित्र सभा हो वेळ देवाक समर्पण दिता ताणें केले उपकार नियाळ ताका अर्गा स्तुती आनी होगळा पटयता हो पवित्र वेळ जेजसंगी करसूंक ताका आराधन करूंक हांगासर आजार आसले आमी सर्व निजायकी बागी कित्याक ह्या वेळा एका पवित्र सभेच्या एकवटान बागीरदार जावं आमी पवित्र तिंदादीक नमस्कार आनी आराधन करतांव तर आमी कितें करतांव तें मनान दवरून आमचे सवे आजारासच्या आमच्या रसनाराक
धनियाक सोमी आणि सडवंदराक आम्ही आराधन करूया. सकड़ आम्ही बसूया. सीरा कसो बुक अध्याय 17:8 अशें म्हणटा, जशें अस्तित्वांत नातलेल्या मनशाच्यान ताजी स्तुती करूंक जायना तशें मेल्ल्या मनशाच्यानी जायना. जिवंत आनी भलायकेन आसल्या मनशान मात्र सर्वेस्पराची स्तुती करूंक जाता. धन्यदेवान केल्या सर उपकारा अर्गां दिव्या. काळत्या काळजान वर्त्या मनान व्हडा थाळ्यान गाव्या आमी गीत उपकारे काळजान दिनवाशी मनान. उपकारे काळजान दिनवाशी मनान सोम्या करगा दिव्या देम्या पासो ताचा मोगा पासो त्वत्या उपकार पासो बावुड्या उपकारी कारजा दिनवाशी मोना सोम्या करगा दिव्या देण्या पासो ताचा मोगा पासो थोड्या उपकार तासो पावुड्या दिसान दिस तू आमची जतन घेताय विघ्ना अनवारानी राखोन वरताय सतानी तीन जीव आधार दिताय जिविताचे वाटे सलयताय उपकारी काळजान दिनवाशी मोनान सोम्या अर्गा दिव्या देण्या पासो ताचा मोगा पासो त्वत्या उपकार तासो पावुड्या उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्याक अर्गा दिव्या देण्या पासो ताचा मोगा पासो त्वत्या उपकार तासो पावुड्या.
എഫേസ്യരം ബരയിലെ പത്ര അധ്യായ ഏക് വാക്യ തീനാന്ത് സാ പൗല അശേ സംഗത ഹസില സാവ ദേവ അംച്ചാ സോമ്യ ജേസു ക്രിസ്തസോ ബാപ് ക്രിസ്തസുവേ അംകാ സത്യാ എക്കോട്ടാൻ സർഗിൻചിൻ സർവ അത്മികതേനീ അംചെ വൈര വത്തുൻ താനെ അംകാ ആശീർവാദാനീ ബദല്യാൻ തമ്ഡോ ദര്യോ ഉത്രതസ് മൊയ്സെ അനി സംഗതി ദേവാചീ അർഗസ്തുതി കരി ലാഗ്ലെ അനി തേ മുനാലെ സർവേസ്പരാക് ഹൗ കീർത്തൻ ഗായതാ സർവേസ്പർ മുചെ ബോയ് അനി മുചെ ഗായൻ തോ മുസോ ദേവ് താക്കാ ഹൗ വാക്കന്താ കീർത്തൻ ഗാർ മുൻതാ സർവേസ്പരാക് അർഗന്ദിയാ കിത്യാക് തോ ബോരോ അംചി മായ് आपल्या क्लासपुताची आवय जावन विसरल्याक देवा स्तुती गायना मुखांत सर्वेस्पराक केल्ल्यान विचित्रा म्हूण उद्गारता देवान आपली विसणार आशिर्वादां विविध रितीन आमचेर ह्या वर्सा वतल्यान तर आतां ताणें केल्लें बरेंपण उगडासाक हाडन ताका आमी अर्घां दिवया ताचो उपकार भावडया आमची जवाब जावं दी अर्गा आनी अर्दान तुका सोमिया जेजू अर्गा आनी अर्दान तुका सोमिया जेजू उन्या रुपाकाल ह्या पवित्र सक्रमेंतान हजार आसाय देखून अर्गा आनी ओगळप तुका सोमिया जेजू तुजे मांस आनी रगत आमचे आत्मीक पोषण जावन दिल्ल्याक अर्गा आनी अर्दान तुका सोमिया जेजू नीज देव आनी नीज मुनीस जावन आमचे मदे आयिल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू आमकां पातकांतली सोडून नवी रचना केल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू बापाचो मोग आमकां कळीत केल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू आमचे खातीर कुर्साचें कश्टाचें मरण सोसुल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू ह्या पवित्र सक्रमेंटा मुखान आमचे मोदें सदांच आसाय म्हूण बासयल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू हो वेळ तुका आराधन कसुंच्याक फावो केल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू आमकां बरें कुटुंब फावो केल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू बरी आवय बापूय भाव भयणी दिल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू आमच्या कुटुंबाचे वतुल्या सर बेसांवांक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू आमकां सभा देण्यांनी बरल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू आमच्या हर एका कामांत तुजो आदार दिल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू सर पिडे शिरेतान विघ्नान वळतावन राखिल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू आमकां शांती समाधान फावो केल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू आमचो दिसपोत्तर ग्रास दिवन आमची जतन केल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू आदल्या वर्सा विविध मनशां मरिफा तुजो मोग आनी हुस्को दाखयल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू आमकां आत्मीय मार्गदर्शक जावन धार्मीक भाव भयणी फावो केल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू सदां मीस भेटोवन आनी देवाचे उतराचे नियाळ दिवन आमकां देवाची खुशी करून शिकयल्या ह्या जगा फसोन अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू तुज्या पुना जिवनपणा मरिफा सर्गींच्या जिवितासो बरवसो दिल्ल्याक अर्गानी आराधन तुका सोमिया जेजू तुज्या आवयक आमच्या आत्मीक आवयकन दिल्ल्याक
अर्गानी अरदान तुका सुमिया जेसू आमच्या कष्टां दुखान कंत बेजारायंत तुजो सांगात दिल्ल्याक अर्गानी अरदान तुका सुमिया जेसू आमकां आनंद जावन सोदिनासतना पवित्र आत्म्याची देणी दिल्ल्याक अर्गानी अरदान तुका सुमिया जेसू तुवें कश्ट सोसून आमचे कश्ट धैर्यान सोसून प्रेरण दिल्ल्याक अर्गानी अरदान तुका सुमिया जेसू हेरांक बोगसूंक आमकां बोगसेनसो स्पिरीट दिल्ल्याक अर्गानी अरदान तुका सुमिया जेसू आतां थोडो वेळ मौन रावून देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या उपकारांक देवाक मौनपणी अर्घां दिवया. अर्गां तुका सुमिया जेसू होगळाप तुका सुमिया जेसू होगळाप तुका सुमिया जेसू महिमा तुका सुमिया जेसू महिमा तुका सुमिया जेसू मान तुका सुमिया जेसू मान तुका सुमिया जेसू वंदन तुका सुमिया जेसू वंदन तुका सुमिया जेसू कळसम सोम्या तुका नवरता सगळ्या मोनान तुसो उपकारियाळता अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुति तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुति तुका वंदन तुका आमचे जीणे तुझे सुदेणे कीत स्नेयामी तुझे विणे आमचे जीणे तुझे सुदेणे कीत स्नेयामी तुझे विणे अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुति तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुति तुका वंदन तुका सगळ्या काळसं सोम्या तुका नवळता सगळ्या मोरा तुझो उपकारियाळता अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुति तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुति तुका वंदन तुका मागणे ऐकताय संतोष भयताय सुख दुखां आमच्या सांगा दिताय मागणे ऐकताय संतोष भयताय सुख दुखां आमच्या सांगा दिताय अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुति तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुति तुका वंदन तुका सगळ्या काळजां सोम्या तुका नवरता सगळ्या मोनां तुजो उपकारियाळता अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुति तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका
स्तुति तुका वंदन तुका। मुगचनो पवी सक्रमेंतांत आमचे मुखार आसचे आजेसून ताचे ते आसचे बरेपण ताचे शेगून आनी ताची मावल्या आमच्या जिवितांत रुता करूंक ताणे आमकां आपोवणे दिला। पूण मुगचनो ह्या वर्सा जायते पावटी आमकां जेजूची मावल्या जेजूचे शेगून आमच्या जिवितांत रुता करूंक खुशी आसल्यारय ते आमकां साध्य जावंक ना। जेजूच्या सुत्रांनी सांगचे तर मातेवाचे शुभवर्तमान अध्याय 20:6 वाक्य 40:1 अत्म तयार आसा पूण कूड अस्कत। सांत पावलूच्या उतरांनी सांगचे तर रोमागरांक बरयले पत्र 8:21 तो अशें म्हणटा म्हाका करूंक खुशी आसा ते बरें हांव करिना भगर म्हाका करूंक खुशी ना ते वायट हांव करता। जर म्हाका करूंक खुशी ना ते वायट हांव करता तर हांव न्हय भगर म्हजे ते आसचे खोटेपण ते करता। वैसम्या जेजू ह्या पवित्र घडये आमचे सर उणेपण आमची पदकां आमचे खोटेपण घेवन आमी तुज्या मुखार आयल्यांव आनी नव्या वर्सा नवे जिवीत जियोंक आमकां साहसची कृपा आनी आदार तूं आमकां फावो कर। सांत पावल कोरिंथकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 5:17 तो अशें म्हणटा कोण एकलो क्रिस्त तेंची येता तो नवी रचना जाता पोरणें कितें आसा तें नाश जातले आनी नवे ताचे थंय अरंभ जातले। वयसम्या नव्या वर्सा नवे जिवीत जियोंक आमकां तुजो आमकां तुजी कृपा आनी आदार भोव गरजेची। ह्या घडये सम्या प्रत्येक जावन आमी केल्ल्या सर पादकांक दूख धरतां आनी तुजे लागचे भोगसाने मागतां आनी नवे जिवीत जियोंक आमी तयार जातां। काकुट मुझी कर देवा काकुटी सो तू सागो अत्रत मुझे दून कारनी तल माकांक अत्या प्रत सुदवक काकुट मुझी कर देवा kakulti sotu sagu aprat moje dun karni tal makak ima prasad davak। राग आनी बुडोन आसल्या संवसारार
मोग कितें म्हूण कळीत करच्याक जेजू ह्या संवसारी आयलो. जेजून ह्या संवसाराक येवन हर एकल्यांचो मोग केलो, ताका कश्टितल्यांचो, ताका दगदितल्यांचो आनी ताच्या दुस्मनाचो ताणें मोग केलो, आनी मोगाचो महत्व सगळ्या मनशा कुळाक ताणें परगट केलो. जो आमचे पयले पत्र अध्याय 4 वाक्य 16 अशें म्हणटा, देव म्हळ्यार मोग, जो कोण मोगांची येता तो देवा तेंची येता आनी देव ताचे तेंची येता. वय मोगाच्या न्हू त्याच मोगांची येवंक जेजून आमकां आपोवणें दिलां. मातेवाचे शुभवर्तमान अध्याय 20:3 वाक्य 30:9 अशें म्हणटा, तूं जो करताय तशें तुज्या पेल्यांचो मोग कर. मातेवाचे शुभवर्तमान अध्याय 5:40-4 जेजू अशें म्हणटा, तुज्या दुस्मणांचो मोग कर, तुका दगदितल्या पसत माग, अशें तुमी सर्गींच्या रासाची भुरगीं जातल्यात. जो आमचें पयलें पत्र अध्याय 4:7 मोगाचे न्हू एकामेकाचो मोग करया, कित्याक मोग देवा तावन येता. पूण सोम्या जायते पावटी आमकां द्वेशितल्यांचो, आमकां कश्टितल्यांचो, आमच्या दुस्मणाचो मोग करूंक आमकां साध्य जावंक ना. हे आमच्या उण्यापणाक तुजे लागचे बक्षणें मागता हांव, आनी नव्या वर्सा हर एकल्याचो मोग करून जियोंक, तुज्या मोगाचो उजवाड सगळ्या संवसारार परगट करूंक जाय आसची कृपा आनी आदार तूं आमकां फावो कर. जेजू मुझे तय आनी हाँ ताचे तय आनी मांगा ना काय उने, जेजू माका जाय आनी हाँ ताका जाय जिये ना हाँ ताचे विने. मोग तुझो पुरो सोम्या, मोग तुझो पुरो इसले गुंजिल दिलोलो, मोग तुझो करो भुई आकासरो सोम्या, भुई आकासरो सो सस पसो दूरो. बोक्साने नास्तना घायल्या संसाराक येवन जेजून बोक्सानाचे बी वंपले, आनी आमा समेस्तांक बोक्सून जियोंक ताणें आपोवणें दिले. मातेवाचे शुभवर्तमान अध्याय 18:20-1 पेद्रू जेजू लागीं अशें सवाल करता, सोम्या म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत जाल्यार कितले पावटी हांवें म्हज्या भावाक बोक्सूंक जाय, 7 पावटी गी म्हूण विचारता. तेन्ना जेजू ताका जाप दिवन म्हणटा, 7 न्हय बगर 7 पावटी तुवें तुज्या भावाक बोक्सूंक जाय. म्हळ्यार हर एक पावटी तुज्या भावान सूख करता आसतना तुवें ताका बोक्सूंक जाय. वय मोगाचे न्हू जेजून कितें शिकयलें तें ताच्या जिवितांत फाळणे दाखयले. प्रत्येक जावन लोकाचे शुभवर्तमान अध्याय 20:3-30 आमी आयकत हांव, जेजू ताचे कुर्साचें मरण मरच्या त्या क्रूर घडये ताच्या त्या मरणा कारण जाल्ल्या हर एकल्याक तो बक्षिता आनी बापा लागीं अशें मागणें करता. बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात तेंच ते नेनान. वय मोगाचे न्हू आमच्या सोम्या जेजून आमकां बोक्सण्याक वेंग मारची येवंक आपोवणें दिला. मातेवाचे शुभवर्तमान अध्याय 5:20-4 जेजू अशें म्हणटा, तूं वेदी मुखार तुजी खाणीक पेटोवंक येता आसतना
तुका तुझ्या भावा विरोध कितें आसा म्हूण कळीत जाय जाल्यार पयले वस आनी तुज्या भावा लागीं राज्य जा, उपरांत ये आनी तुजी खाणीक भेटय. पूण सोम्या जायते पावटी म्हाका म्हज्या भावाक आनी भयणीक बोगसूंक साथ दिसा म्हणा. ह्या उण्यापणाक तुजे लागचे आमी बोगसाने मागता. आनी प्रत्येक जावन ह्या नव्या वर्सा एकामेका बोगसून चियेवन तुज्या बोगसान्याचो परमळ सगळ्या संवसाराक परगट करूंक जाय ती कृपा आनी आदार तूं आमकां फावो कर. माथेवाची शुभवर्तमान अध्याय 20 वाक्य 20 आनी 8. मनशा पूत हेरांक आपले सेवा साखरेक लावंक न्हय वगर आपलेच हेरांची सेवा साखरी करूंक म्हूण ह्या संवसारी आयलो. वय मोगाचनो जेजून ह्या संवसारांत येवन हर एकल्याचो मोग केलो. हर एकल्याची ताणें सेवा केली. प्रत्येक जावन दुबल्यांची ताणें सेवा केली. कश्टतल्यांक ताणें बुसोवन दिली. आनी आमा समेस्तांक एकामेकाची सेवा करची येवंक ताणें आपोवणे दिले. पूण आज ह्या संवसारांत जायतो लोक कश्टोण आसा. जायते दुबळो लोक आसा. जायते लोकांक अन्याय घडोवन आसा. जायतो लोक शोशणेक वळख जावन आसा. हे सरसंगती आमचे मुखार घडटा तरी ह्या सरसंगतीक दोळे दांपून आमी सोलुनूच आसा. माथेवाची शुभवर्तमान अध्याय 20 आनी 5 वाक्य 40 जेजू अशें म्हणटा, हांव भुकेल्लो म्हाका तुमी खावंक दिलें ना. हांव थानेल्लो म्हाका तुमी पियेवंक दिलें ना. हांव बंदेंत आसलो तुमी म्हजी भेट केली ना. हांव एकसुरो आसलो तुमी म्हाका सांगात दिलो ना. हांव निराश्रीत आसलो तुमी म्हाका आसरो दिलो ना. वयसम्या जायते पावटी आमी आमच्या स्वार्था खातीर वावुरला. ह्या घडये आमच्या उण्यापणाक तुजे लागचे बक्षणें मागता. आनी नव्या वर्सा एकामेकाची सेवा करची येवंक जाय ती कृपा आनी आदार तूं आमकां फावो कर. साम पावलूच्या उतरांनी सांगचें तर रोमागारांक बरयलें पत्र अध्याय 12 वाक्य 15 संतोश पावतल्या सांगता संतोश पावूंक आनी रडतल्या सांगता रडूंक जाय ती कृपा आनी आदार तूं आमकां फावो कर. जलाना बाउंडा किते तुमी केले मकस तुमी केले. मुझलाना बाउंडा किते तुमी केले मकस तुमी केले. पवित्र सक्रमेंताच्या जेजू तुजी संगता 2017 ह्या वर्साची निमाणी वरां करसून आमी आसा. सुम्या फाटल्या वर्सा तुवें आमचेर वतल्या सर्व आशिर्वादांक आमी अर्गां दिवनूच आसा. जेजू तूं आमचे संगता समकलाय. आमचे संगता सोम्या तुवें मेटांक काडल्याय. आमकां तुवें राखण वेलाय सांबाळ वेलाय. सगळ्या वर्सा जायतीं वरां आसलीं आनी जायतीं वरां आसल्यारय
त्या वरांनी तुजो संगात भोगोवंक आमी विसरल्या जावं पुरो. पूण ह्या वेळाचेर जेजू, ह्या वर्साची निमाणी 2 वरां तुज्या संगता तुज्या हाजीरपणान कोरसूंक आशेवन जेजू आमी हांगासर आयल्या आनी तुज्या हाजीरपणांत आमी आसा. हो अवकाश तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. भाऊ भयणीनो, आमी सक्कड उबी रावया, सक्कड आमी उबी रावया, आमचे हात आमी उक्ते धरया. सोमयान सोबीत अवकाश तुका आनी म्हाका फावो केला. भाऊ भयणी, जर आमी खंयसर गी काम करीत आसले जाल्यार, ह्या खंयच्या गी गांवांत आसले जाल्यार, ह्या आमकांय आळसाय आमचे थंय आयिल्ली जाल्यार, कित्याक आमी राती मिसाक वचत जाय, कित्याक ती निमाणी वरां सोम्याच्या हाजीरपणांत करशी जाय म्हणलें तें सवाल आमच्या मोतींत आयिल्लें जाल्यार आमी कोणूच हांगासर ह्या सांजेच्या वेळार आसती ना. पुणून तुमी भोव सोबीत तुमी सोण केली, भोव सोबीत तुमी सोण भाऊ भयणी हर एकल्यांनी तुमी केली. हीं वरां सोम्याच्या हाजीरपणांत करशी जाय. नही सोऱ्याच्या बटली सांगता, नही आनी कितें पार्टी कर्न, नही वेगे मीस संपोवन खंयगी निदेन करशी जाय. पूण सोम्या सांगात, सोमी आमचे सांगत रावला, देखून ताचे सांगत आमी रावत जाय, ताचे सांगता ही वरां करशी जाय म्हणून भोव सोबीत निर्धार घेवन हांगासर आमी आसा. भाऊ भयणी, एक घडीभर तुजी दिश्ट सोम्या थंय कंसय दोळे दा, दोळे दा, पळया 2017 वर्स आशीर्वादाचे वर्स. जायते समस्या आमकां आसले जावं पुरो, जायते कश्ट आमी फूड केल्या जावं पुरो, जायती पंतावना चॅलेंजस आमचे मुखार आयले जावं पुरो. पूण हाचे सांगता एक बळवंत हात आमकां उकलंदर नासल्लो, तो सोम्यासो हात. थँक्यू जेसस, थँक्यू जेसस. सोम्या, तुज्या बळवंत हातांनी तुवें आमकां सांबाळलाय, आमचे पांय धरणीक आदळना अशें तुवें आमकां राखण व्हेलाय, आमची माती आमची कूड मातयेंत येदळ कुसन वसन अशें तुवें आमकां सांबाळून धरलाय. सोम्या अर्गां जेसू, अर्गां तुका. पिडा शिडा, कश्ट, समस्ये, लुकसान, रीण, कुटुंबांत नासमदान, हे सकड ह्या संवसारी आसतना आमी अणभव करी जायच, कित्याक आमी संवसाराचो एक वांटो आनी हे सगळे मनशा जिविताचो एक वांटो. पूण हाचें वर्तें जावन सोम्या, तुजे आशिर्वाद आमकां लाभल्यान आज आमी तुजे मुखार उबी रावता जाल्यार जेजू येन तुवेंच आमकां फावो केल्लें देणे. जायती जाणां अवघडान समटणो हांतुळणार आसात, जायती जाणां पिडे शिडे वरवीं ताणी कटल्याक ते शेवटण आसात. जेजू आज तुजे मुखार आमचे हात उक्ते धरून उबी रावंक तुवें आमकां फावो केलाय. अर्गां जेजू, अर्गां. आनी ह्या वेळाचेर जेजू अर्गां आमी दिता आसतना किर्तन, किर्तनकार भोव सोबीत तरान सांगता, सर्वेस्पराक अर्गां दिया, कित्याक तो बरो, ताचो मोग ससनाक तांकता. आरोनाचें घराणें म्हणो ताचो मोग ससनाक तांकता, सर्वेस्परा भियेतली म्हणो ताचो मोग ससनाक तांकता. म्हज्या आकांतांत हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो, ताणें म्हजी विनवणी आयकली आनी म्हाका निवारलो. भाऊ भयणी, सोबीत उतरां. आमी जायत्य पटी आमच्या आकांतांत आमच्या बिया वेळार कावचेने वेळार समस्या आमी फूड करी जाय पडटना सोम्याक उलो मारलां गेल्या त्या वर्सा आनी ताणें आमकां आयकलां, आमच्या विनवणेक कान दिला. सर्वेस्पर म्हज्या पक्षक आसा, कसलीच भिरांत म्हाका ना. सांगता आमी म्हणया सर्वेस्परो, व्हडल्यान म्हणया सर्वेस्परो म्हज्या पक्षक आसा, कसलीच भिरांत म्हाका ना, कसलीच भिरांत म्हाका ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. वयचे जो आज तुजे मुखार रावण हीं उतरां आमी धैरान सांगत जाय जाल्यार जेजू तुजो सांगात, तुजो मोग आमी अणभव केला. सोम्या, देखून किर्तनकारान उसारली ती उतरां आमी धैरान उतर उसारूंक शकता. तूं आमचे सांगत आसल्यार कोण आमकां कितें करूंक शकता. ह्या घडये जेजू तुजे मुखार आमी उबी रावून आसतना साहित्य संगती आमच्या जिवितांत फाटल्या वर्सा आमकां सोलवंक पळयल्ल्यो आसात, पूण ते आमकां सोलवंक सोकोंक ना, कित्याक तूं आमचे संगता आसुल्लो. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू,
वंदन तुका सुमिया जेसु वंदन तुका हालेलुया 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 कीर्तनकार मुखार सुन म्हणता सर्वेश्वर मुझा पक्षक आसा तो मुझो आधार सर्वेश्वर मुझा पक्षक आसा तो मुझो आधार मुझा दुस्मानाचेर हांव सैत वरतलो भाऊ भयणी हो बरवसो फुडल्या वर्सा सर्वेश्वर मुझो आधार मुझ्या दुस्मानाचेर हांव जैत वरतलो दुस्मान भायले न्हय दुस्मान शेजारचे न्हय दुस्मान भाऊ भयणी न्हय आमच्या भितरच जायते दुस्मान आसात आमकां सोलवोवचे जावं पुरो आमचो राग सोलवयता आमचे ते आसचे मोसराची वडणी सोलवयता आमचे ते आसचे विविधरीची अस्कत काय आमकां सोलवयता जावं पुरो तोच आमचो भायरे आनी हे सकड आमी सोम्याच्या बळान सोलवोंक शकतले हांव फुडल्या वर्सा नव्या वर्साक आमी मेट करतना हे सगळें आमी सोम्याच्या बळान सोलवोंक शकतले हांव आनी मुखार सुन तो म्हणटा किर्तनकार सर्वेश्वराचेर विश्वास दवरचे मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेश्वराक शरण आयल्यार बरें मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेश्वराक शरण आयल्यार बरें फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेश्वराक शरण आयल्यार बरें कितलें बो सोबीत उतरां पळया फाटल्या वर्सा जायती जन कोण आमचे इश्ट म्हण आसले सोडून गेल्या जावं पुरो आमचे भाऊ भयणी कोण आमचे सांगता रावतात पूण आमी चिंतले आमकां जायते पडी ताणी मोस केला जावं पुरो कोणाचेर आमी विश्वास दवरलो ताणी आमकां एका रितीन नेगार केला जावं पुरो पूण जेजू तो नेगार करिना आमी ताका संपूर्ण रितीन आमचे जिवे समर्पया तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजे कोटे तूंच म्हजो करो इश्ट तूंच म्हजो देव भोव भयणी दोळे धंपया दोळी हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया काळजांत आमी सुम्या सांग्या तूंच म्हजो आश्रो तूंच म्हजे कोटे म्हजो आश्रो तूंच म्हजे कोटे तूंच म्हजो कोरोई तूंच म्हजो परत काळजांत सुम्याक आमी सांग्या तूंच म्हजो आश्रो तूंच म्हजो आश्रो तूंच म्हजे कोटे तूंच म्हजे कोठे तूंच म्हजो कोरोई तूंच म्हजो देव आराधन करता सगळ्या या कसा का बोल सोदता म्हज्या जिविता सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वा हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेसू हांव तयार आसा जेसू हांव तयार आसा जेसू हांव तयार आसा आवर गांधीता आवर गांधीता जेसू आवर गांधीता जेसू आवर गांधीता जेसू आवर गांधीता हांव स्तुती करता हांव स्तुती करता जेसू हांव स्तुती करता जेसू हांव स्तुती करता जेसू हांव स्तुती करता तूंच म्हजो रक्षक तूंच म्हजो रक्षक तूंच म्हजो वैस
Tus mosovos, tus mochisaka, tus mosove, tus mosorakshak, tus mosorakshak, tus mosovos. Tus mozo adar, tus mozo adar, tus mozo usma, tus mozo santo. तुझे मुकार आम्ही आसा, तुकाच आमच्या जिविताची संपूर्ण बद्रती जाऊन घेता हूं। तुंस मी आमचो रक्षक, तुंस जेजू आमचो वैस, तुंस आमचो आधार, तुंस आमचे बोल, तुंस आमचे कोटे, तूं जावन आसुल्लो सोमी हें सर्वस्व, तूं जावन आसाय आनी हेंच तूं जावन आसतलोय। आनी ह्या घडये जेसो आमी सर्वां आमी केल्ल्या सक्कड उण्यापणा खातीर तुजे लागचें बक्षणें मागता। तूं आमचें बोल जावन आसल्यार रे आमी बळादीक जावं ना, तुवें आमकां आदार दिल्यार रे आमी निराधारे बरें जियेल्या, तुवें आमकां सकत दिल्यार रे आमी अस्कत उरल्या, तूं आमचो वयस जावन आसल्यार रे आमी पिडेस्तस उरल्या, तुवें आमकां मोग दिल्यार रे आमी निराशेंत उरल्या, तूं आमचो बरवसो जाल्यार रे सोमी आमी बरवसो सांडल्या बरीच उरल्या। ह्या घडये जेजू, ह्या घडये तुजे मुखार आमी उबी आसा। सोम्या वर्सां शेकटे शतमाना हें सक्कड मनशां नासलें, तुका वेळ ना, तुका काळ ना, तुका हजार वर्सां एका सेकुंडा बरें, पूण सोम्या आमच्या जिवितांत मनशाच्या चिंतपा प्रमाणे मनशाची जिवीत बांदून हाडच्या खातीर वर्सां सक्कड रस्त्यान आनी हर एक पटी हें नवें वर्स येता आसतना जेजू एक नवें जिवीत जिवंक, फाटल्या वर्सा तुवें फाव केल्या उपकारांक अर्घां दिवंक आनी फुडल्या वर्सा बरवश्यान जिवंक एक अवकास आसल्या वरां आमी आसा। जेजू भाव पिडी न्हू सक्कड दिमी घालया, कोणाक दिमी घालूंक जाता दिमी घाला, नातलें उरलें बसा। जेजू 2000 वर्सां 2017वें वर्स सोंपून येता, 2018व्या वर्साक आमी पाय तेंको एक वर आसा। जेजू कितें सांगू आमी तुका, कितें सांगू आमी तुका, शिसांनी सांगल्या बरीच आमी सांगता खंय वचोन सोम्या आमी
Where shall we go, Lord? Where shall we go? Kin sarva swami sumya. Tujhe lage azad udra sasnik jivita chahiye. Tujhe dayasa sumya sampurna jivit. Tujhe dayasa ashirvadache bandar. Hama illa tankan jivit melo manon. Boron om tancha mapan melo manon. Ani jo kon tenche bit anbo karta. ताका कितेंस उने पंदो संशका सकाना जेसो ह्या कडिये आमी तुझे लगे मगताऊं फुडल्या वर्षा तुंस आमचो हातन सलोन वर तुंस जामचो उजवाड सोम्या आमी पिडेस्त जाताना तू आमचो वैज जा आमी एक सुरी जाताना तू आमचो संगती जा आमी बिवकरी जाताना तू आमचे दैर जा आमी अस्क जाताना तू आमचे बोल जा कोणूस ना म्हूण आमकां भोगतना तू आमचो रक्षक जा जेजू आमकां सांबाळ सोम्या आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सद्याक आमी तुका समर्पिता तांकां तूं आशिर्वादीत कर फुडल्या वर्सा आमच्या कुटुंबाक कितें सक्कड घडोवंक आसा आमकां कळीत ना सोम्या तूं सगळें जाणाय जेजू तूं सगळें जाणाय देखून तुकास आमची कुटुंबां आमी समर्पिता कुटुंबाच्या हर एक सद्याक आमी समर्पिता जेसू आमच्या मोगाच्या सर्वांक आमी तुका समर्पिता जेसू तांकां सुमेस्ता फुडल्या वर्सा सर्व वायट विघ्नांतले अणवरांतले अवगडांतले पिडे शिडेंतले वायट सत्तेंतले निवार जेसू निवार सुमेया सर आमची योजना कितें सकड कडोवंक आसा ती तुका समर्पिता जेसू हांगासरच्या सकड भाव भयणीचो वावर तांची योजना तुका समर्पिता सोम्या जेसू हर एक वरस ते आशिर्वादांचे वरस जेजू आशिर्वादांचे वरस तुवें दिवचो हर एक वेळ तो आशिर्वादांचो वेळ आनी तो वेळ आशिर्वाद जावन बदलली जाय जाल्यार ते आमचेर वदवण आसा फुडलें वरस आमच्या जिवितांत आशिर्वादांचें वरस जावन बदलूंक तूं आमकां आदार दी जेसू आदार दे साहित्य तेंते सवा आमकां येतलें साहित्य तळण्यो येतल्यो पातकाच्यो वडण्यो येतल्यो जेजू हाचेर सट्टाचेर जैत वरोवन तुका विश्वासी रावन चड आनी चड तुजो मोग अणभव करूंक आमकां आदार दी जेजू आदार दे सोम्या उपकारी काळे उपकारी म्हण तुजे ते आमी उबारता सांगतच आमचे जिवीत तुका समर्पित आसतना येवच्या वर्सा कितें सक्कड आशिर्वादां तूं आमकां दिवंक आशेताय सुम्या त्या आशिर्वादां खातीर आमी मागता जेजू हें वर तुवें आमकां फावो केलाय आनी 60 मिनटांनी हें वरस सोंपता नवें वरस येता जेजू हें नवें वरस येताना आमच्याय जिवितांत कितें पुणी नवें सम हाडूंक तुजो आदार दी जेसू तुजो आदार दी किर्तनकार किर्तन 147 वाक्य 3 पापसल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता पापसल्ली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता सुम्या जर फाटल्या वर्सा विविध कारणाक लागून आमची काळजां पापसल्यां जाल्यार आमी गायल्यां जाल्यार जेजू ह्या घडये पापसल्ली काळजां आमची बरी कर आमचे गायतो बांद जेजू नवी मनशां जावं नवी वरस स्विकार करूं आमकां आदार दी सोम्या जेजू येवच्या वर्सा आमी हर एका दिसा हर एका सकाळी जावं पर हर एका संचेर तुजे संगता तुजे संगता चुमको आमकां तुजो आदार दी जेजू तुज्या बळवंत हातांनी तूं आमकां सांबाळ धर सोम्या दिसपोडतो ग्रासम कांदे मोतीक समाधान दी जेजू कुडीक भलायकी दे कुटुंबांनी समाधान दी सोम्या ताचे की वर्तें जावं तुजे संगता सदांस जियो आमकां आदार दी जेजू तुका जावं महिमा सदां सर्वदा आमेन परत 3 सुत्रां आमी म्हणया तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजें कोटे
tus muso asro tus moche kote tus muso karoi tus muso de tus muso asro tus mucho corte tus mucho coroís tus mucho de sacramentantasya jesuchi ashirvadan zodung amkan samayaiti karya gavyangit yadyavada sacramenta Edya Buddha Sakramenta Sastangama Karuya Purvilyatya Rupa Bodhla Navyoriti Adharya Bhavartache Pardivya Zashe Bapa Tashe Buddha Ullasani Stutisa Padvimaiva Sasna Sasna Ekasaya Harsita Tukai Dogai Chaspirita Samasami Navarta Amen Jesu, Tuzo Sangat Amka Nirantari Divancha Kater निमाने जीवनार तुम्हें या उन्याचे रूप घेतले आणि आमचे संगतातो रावलोय हरिये का यौकरिस्तच्या बलिदाना वेळार उंड्या रूपार तू आमचे संगत हजीर जाताय आणि या उंड्या रूपार जेसू हंगसर आमचे संगत असाय तुझो संगत सदांस अनुभव करण तुझे संगत राहो आमकाय फावो करताय सुम्या फुटल्या वर्षाय सड आणि सड सक्रमेंतान हजीर असच्या तुझे ते संगत पण बघूंक आणि तुझे तण आशीर्वादान जोडूंक आमकाय फाव कर तुका जाऊ महिमा सदा सर्वदा आमेन जीवित पोचे दीता